वास्को पुलीस स्टेशनार हिंगा जल्ल्यात सगळे गोंयभरचे गोर बंजारा समाजाचे सगळे लोक। ताजो कारण एकूच आसा, 5 दिसां आदी संतोष लमाणी ह्या नावाच्या ऍक्टरनी स्वामी समर्थ हांचेर एक टिकास्पद एक वक्तव्य केल्लो। ताका म्हणून ताका अरेस्ट केल्ले अंजुना पुलीस स्टेशनार। आमी अंजुना पुलीस स्टेशनार काल गेल्ले सांगपाक की बाबा तांणी आमकां कांयच आमच्या समाजाक ताजो कांय संबंध ना, कित्याक ताणें ऑलरेडी आमचो समाज सोडून दुसऱ्या समाजाक ताणें हें केलां। ताजेर कोणी तरी एक सचिन कुट्टीकर आय डोंट नो तो खंयचो आहा, आयडिया आमकां ना, पण ताणें कमेंट केले आमचेर की बंजाराच्या आवयचेर गाळी दिले। ताणें सगळ्यांक आयली ती आवयचेर ताणें गाळी दिली की आमकां खंय तरी आमच्या समाजाक चडचे चड व्हडले ते लजेचे कामय प्लस ताणें आमकां सगळ्यांक इन्सल्ट केलो कसो जालो फूल समाजाक सगळे कडेन। ताणें इंस्टाग्रामाचेर व्हायरल केलें, देशभरान आमच्या समाजाचो एक नांव ताणें सगळें घाण करून दवरला। ताजे खातीर आमी पुलीस स्टेशनार वास्को दनपारा येवन कंप्लेंट दिल्या। आयज आमकां सांगिल्लें की सांजचे पर्यंत तो येतलो म्हणून आमी हिंगा जमिल्ले, कांय कारणाक लागून तो हिंगा येवंक ना। आतां आमकां हिंगा सांगला की बाबा फाल्यां ताका कशें आमी हिंगा हाडटा म्हणून आनी फुडले कितें आहा ती कारवाय आमी करता म्हणून। आमची एकूच मागणी आहा, एज पर द बीएनएस जो आसा बीएनएसा प्रमाणे ताका कितें ते धारा लागतात त्या प्रमाणे ताणें एक्शन घेवचें पुलिसान। आय थिंक सो ताजेर 196 सुद्दां लायली जाल्यार कांय म्हाका दिसना की आहा म्हणून, कित्याक ही इन्सल्टेड होल कम्युनिटी इन फ्रंट ऑफ एवरीवन। हे मेन आहा हिंगा। सो 196 मिनिमम ताजेर हो धारा लागतलो आनी ताका 3 ते 5 वर्स कॅस्ट जावंकूच जाय। कित्याक हेज्या पयले अशे जायते जाणांनी आमच्या समाजाक इन्सल्ट केला, आमी ओके जावं म्हणून आमी सॉरी मागली आनी गेले अशें जालां। पण ह्या फुडें हो समाज कसले कामाक उबी रावचो ना। कोणी तरी आमच्या इन्सल्ट केले कित्याक आयज पर्यंत ह्या समाजान गोंयांत कितलो वर्सां जाली, मोर देन 60 इयर्स 60 वर्सां मायज जाली आमी गोंयांत रावता, पण कोणाक आमी कितें म्हणत वचोंक ना, कांय करून वचोंक ना, कोणाक त्रासूय दिवंक ना। ताका लागून आमची एक मागणी आहा, आमच्या समाजाक जे आतां जे त्रास जाला आनी जे आमच्या समाजाक जे इन्सल्ट केला ताणें ताका हाडचें आनी ताका कायद्या प्रमाणे ताका त्रास दिवची, हीच आमची सगळ्याची मागणी। माझं नाव शिवाजी चव्हाण, आलगोवा बंजारा समाजाचो यूथ प्रेसिडेंट। आमी आमचो समाजाक तो एक टिका केलेलो मनीस आसा, हो मनीस गोवाभर आमी कंप्लेंट केलेले तेजे नांवार आनी हो मनीसाक आज हाडपाक आमी पीआय आमकां आश्वासन दिलेलो। ताका लागून आमी सगळे बंजारा समाजाचे आमचे यूथ हिंगा जमलेले आसा आनी आज तो येवना। तो मुखार पीआय आमकां आश्वासन दिला फाल्यां हाडून ताका भितर उडयता म्हणून सांगलेलो। आमी फाल्यां पर्यंत रावतले आनी फाल्यां सपोज ताका हाडून भितर उडयल ना जाल्यार आमी हेजेसून बी व्हडलो संख्येन आमी पुलीस स्टेशनार मुखार येतले आनी आमी धरणाक बसतले। इतलेंच म्हाजें सांगपाचें आसा।